दिसपट्टी तोलायकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. मायाची 21 तारीख 2024. ती दोनीपण चलोवंक. उत्पत्ती 21 वोट 26. देवान म्हणलें, आमच्या रुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनीक समुद्रांतल्या माशलीचेर, अंतराळावेल्या सुकण्याचेर, पोसपाच्या मनजातीचेर, सगळ्या रानवट जनावरांचेर आनी पृथ्वीर सोरपटून भोंवतल्या जिवाण्याचेर तो दोनीपण चलोवंक. देवान मनशाक सगळ्या रचनेचेर अधिकार दिलो ताचें दोनीपण चलोवच्याक. आनीक आमी पळयता आदामाक पळय रचला आनीक ताचे रचनेची उत्पत्ती 21 वोट 26 आमी पळयता. पूण आदाम हें नांव आमी उत्पत्ती 21 वोट 2 आनीक 19 पळयता. आनी ताचें नांव आदाम म्हणल्यार तांबडी माती. देवान आदामाक पळय ताका रचतना ताका आत्मो, प्राण आनी कूड असो रचलो. आनीक एक ताणें आदामांतल्यान रचली. आनीक तीं दोगांय सारकीं पातोक नासतना इनोसेंट आसलीं. आनीक देव तांच्या सांगाता सांजचो येतालो, तांच्या सांगाता चलोन भोंवन तांचे लागीं एक वोट एक चार आसलो. आदामाक केन्ना रचला अशें विचारीत जाल्यार आर्क बिशप जेम्स अशर म्हणटा पळय ताणें जायतें तेजेर शिकवण करून तो अशें म्हणटा की 4004 BC वर्सां आदीं आदामाक रचलो. आनी थोडे आनीक पळय दुसरे ताजेर अशें सोद करी आनी शिकवण करी पास्टर जॉन लायटफूट ताणें अशें एक आर्टिकल एक धाकटें बरयल्लें पळय तें आदामाक रचला पळय तें वर्स 4004 BC आनीक तारीखूय दिल्या 23 ऑक्टोबर आनी 9 वरांचेर. पळय आतां हें जें छापलेलें आसा पळय तें आमी ताचें कितलें तें सत म्हणल्यार तें आमचें ऑथेंटिसिटी म्हणटा पळय ती खरेपण तें आमी नको. पूण इतलें आमी जाणा जावंक जाय की देवान एक उद्देश आसा. आनी पॉल अशें म्हणटा एफेसकारांक बरयल्ले चिटीन 22 वोट 10. आमी देवाची रचना आपणें आदीं फुडेंच तयार केल्ल्यो बऱ्यो करणयो करूंक आनीक जियोवचे खातीर देवान आमकां रचल्यान. आमकां देवान ताच्या रुपकारान ताचे सारके रचल्यान पळय ती आमी ताच्या सारकी बरी करणयो आमी करूंक जाय आनी जियोंक जाय. जेजू क्रिस्त जंय खंय गेलो ताणें बरें केलें, पिरकोवणी दिली आनीक जी कोण सैतानाच्या सोबत्यान आसा तांकां सुटका दिली. धरून जाता इतिहास 10 वोट 30 आनी 8. जेन्ना तुका पवित्र आत्मेचें जेणें तुका फावो जाता पळय तेन्ना तो तुज्या काळजान रावता आनी तो तुका त्यो सगळ्यो बऱ्यो जें आसा पळय तें करूंक तुका तो थिंगासोर मुखार व्हरता. आनीक तुज्यान मागीर अशें म्हणूं येता इजायास पुस्तक 21 वोट 60 आनी 1 आनी वोट 1. सोरेसपणाचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक सोरेसपणान म्हाका अभिशेक केला, गरिबांक बरी खबर दिवंक, खोतीभरीत काळजांक बुजवण दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक, बंदखणींत आसलेल्यांक सोडूंक ताणें म्हाका धाडला. आमेन. देवाच्या भुरग्यांनो, तुमच्यो बऱ्यो करणयो तुमी करात. कित्याक मातेव 21 वोट 5 आनीक वोट 16 अशी म्हणटा. तेच परी तुमच्यो बऱ्यो करणयो पळोवन स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वागकांचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार पळजडूंक दी. जरी तर तुका पळय संदी मेवता बरें काम करूंक आनी तूं तें करिना जाल्यार तें पातक अशें जाता. नियाळ कर. तितूस 21 वोट 3 आनीक वोट 14. तिताटाक 3 आनी 14 तो अशें म्हणटा ते आपल्या जिवाच्या गरजांक उपकारता तसलो बरो वावर धंदो करून आमच्या सगळ्या लोकांक शिंगचें, कोणेच बेकार रावचें न्हय. आमेन. सकाळचें वाचप पयलो इतिहास 21 वोट 13, 14 आनी 15. सांजचें वाचप जुवांचो शुभ वर्तमान 21 वोट 7 वोट 1 30 27. सोरेसपणाचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं. सदांकाळ